नमस्कार, हांव प्राप्ती गांवकर. आकाशवाणी पणजी केंद्राचो खबरां विभाग सादर करता एक खाशेली कार्यावळ जाचो विशय जावन आसा भलायकी आनी उपचारांत भारताची तांक, वैजकी आनी भलायकी पर्यटनाचो उदय गोंयच्या दृश्टिकोनांतल्यान. भारत संवसारीक पांवड्यार एक उपचारा खातीरचें म्हत्वाचें ठिकाण म्हणून वेगान वयर सरता, जंय आधुनीक वखदां आनी पुर्विल्ल्या भलायकी परंपरांचो एक मेळ दिसून येता. प्रगत शस्त्रक्रिये सावन योग आनी आयुर्वेद रिट्रीट मेरेन भारत देश संवसारभरांतल्यान दुयेंतींक आनी भलायकेच्या सोदांत आशिल्ल्यांक आकर्शीत करता. आयच्या ह्या खाशेल्या कार्यावळींत आमी भारतांत वैजकी आनी भलायकी पर्यटन कशें वाडटा आनी गोंय राज्या खातीर ताचो अर्थ कितें आसूं येता हाचेर खाशेलपणान उलोवप करतले. ह्या विशयाचें खाशेलपण म्हळ्यार आयज संवसारभर भलायकी सेवा चड खर्चीक जायत आसा. लांब वाट पळोवपाचो काळ, जिणे पद्दतींतल्यान जाल्ली दुयेंसांची वाड आनी भलायकेची सगळ्या दिकांनी काळजी घेवपाची वाडट्या प्रमाणांत गरज आशिल्ल्यान ही जायतीं कारणां दुयेंतीक उपचारा खातीर स्वताच्या शिमे भायर पळोवपाक लायतात. ह्या जागतीक बदलाक लागून मेडिकल व्हॅल्यू ट्रॅव्हल अशें म्हणटात तें उदयाक आयलां, जंय लोक वैजकी उपचार आनी भलायकी सेवां खातीर परदेशांत वतात. संवसारीक पांवड्यार ही बाजारपेठ नेटान वाडत आसा. 2022 वर्सा $115 अब्ज परस चड मोलाची ही बाजारपेठ 2030 मेरेन सुमार $246 अब्ज मेरेन वाडपाची अपेक्षा आसा. भारत आतां ह्या क्षेत्रांत एक मुखेल खेळगडो म्हणून उदेता. 2025 मेरेन भारताची वैजकी पर्यटन बाजारपेठ सुमार $8.7 अब्ज मेरेन पावपाची एक शक्यताय आसा आनी दशकाच्या निमाणे मेरेन सुमार दुपेटीन वाडपाची शक्यताय आसा. पूण भारत इतलो आकर्शक कित्याक? ताची जाप प्रगत वैजकी सेवा, परवडपी भलायकी वेवस्था आनी शेकड्यांनी वर्सां पोरनी भलायकी जतनाय परंपरा हाच्या खाशेल्या मिश्रणांत आसा अशें म्हाका दिसता. भारताच्या भलायकी पर्यटनांतले दोन मुखेल खांबे हे आमी पयलीं समजून घेवपाक जाय. भारताची वैजकी मोलाची प्रवासाची पर्यावरण यंत्रणा ही दोन घटमूट खांब्याचेर आदारिल्ली आसा. पयलें म्हळ्यार वैजकी पर्यटन. हातूंत हृदयाची शस्त्रक्रिया, कॅन्सराची जतनाय, अवयव प्रत्यारोपण आनी प्रगत निदान विशिश्ट हॉस्पिटलांनी दिवपी सेवा अशा उपचारांचो आस्पाव जाता. दुसरें म्हळ्यार भलायकी पर्यटन. हातूंत आयुर्वेद, योग, सैमीक उपचार पद्दत ह्या सारक्या पद्दतीं वरवीं प्रतिबंधात्मक आनी पुराय भलायकेचेर भर दिलो वता. हे दोन खांबे सगळे मेळून उपचार आनी काळजी अशे दोनूय प्रकार दितात. दुयेंतींचेर उपाय आनी दीर्घ काळा खातीर भलायकी जतनायेचो हो मार्ग जावन आसा. संवसारीक मळार भारताचें भलायकी पर्यटनांत स्थान कितें हें पळोवप गरजेचें थारता. जागतीक क्रमवारींत वैजकी आनी भलायकी पर्यटन ह्या दोनूय मळार भारताची पयली सुवात आसा. संवसारीक पांवड्यार भारत वैजकी पर्यटनाच्या मळार पयल्या 10 देशांत आस्पावता. आशिया पॅसिफीक वाठारांतल्या भलायकी पर्यटनांत मुखेल गंतव्य स्थान म्हणून उबो रावता. हे आंकडेवारींतल्यान ही वाड दिसून येता. 2025 वर्सा भारतांत 90 लाखां वयर परकी पर्यटक आयले. तातूंतले 5 लाखां परस चड लोक खासा वैजकी उपचारा खातीर पावले. हाचे वयल्यान आतां सगळ्या परकी पर्यटक येवपी लोकां मदीं वैजकी पर्यटनांत सुमार 5.5% वांटो आसा अशें दिसता. चडशे दुयेंती बांगलादेश, इराक आनी मध्य आशिया आनी आफ्रिकेंतल्या वेगवेगळ्या देशांतले आसात. हृदयाची शस्त्रक्रिया आनी ऑर्थोपॅडिक्स ते प्रजनन क्षमतेची जतनाय आनी प्रसाधना मेरेनचे खाशेले उपचार ते सोदतात. ह्या भलायकी पर्यटनांत भारतच म्हत्वाचो कित्याक जाल्यार भारताचो स्पर्धात्मक फायदो 3 मुखेल बळग्यांचेर आदारून आसा. ते म्हळ्यार गुणवत्ता, तज्ञताय आनी परवडपा सारकी भलायकी सुविधा. देशांत 69,000 वयर हॉस्पिटलां आसात आनी दशलक्षा परस चड नोंदणीकृत दोतोर आशिल्ली व्हड भलायकी सेवा वेवस्था आसा.
वैजकी शिक्षणात आणि वेव्हारात इंग्लीश भाशेचो व्हड प्रमाणात वापर जाल्ल्यान आंतरराष्ट्रीय दुयेंतींक संवाद सादपाकय सोंपें जाता. गुणवत्तेचे नदरेन भारत खर मान्यताय मानकांक पाळो दिता. जायत्या हॉस्पिटलांक राष्ट्रीय आनी जागतीक संघटना कडल्यान प्रमाणीत आसात, जाका लागून दुयेंतींची सुरक्षितताय आनी उंचेल्या वैजकी मानकांची खात्री जातात. जायतीं हॉस्पिटलां राष्ट्रीय आनी जागतीक संघटना कडल्यान प्रमाणीत आसात, जाका लागून दुयेंतींची सुरक्षितताय आनी उंचेल्या वैजकी मानकांची खात्री जाता. पूण घडये सगळ्यांत व्हडलो फायदो म्हळ्यार खर्चाचो घटक. भारतांतल्यान वैजकी प्रक्रियांचो खर्च गुणवत्तेचेर तडजोड करिनासतना देखून विकसीत राष्ट्रां परस खूब उणो आशिल्लो दिसता. हाका लागून दुयेंतींक चड वाट पळोवपाचो काळ वा आर्थीक ताण सोंसनासतना संवसारीक दर्ज्याचे वैजकी उपचार मेळटात. भारताची वैजकी मोलाची प्रवासाची पर्यावरण यंत्रणा ही ह्या दोन घटमूट खांब्याचेर बांदिल्ली आसा हें आतां स्पश्ट जालें. भारताक वैजकी पर्यटन म्हणून पालव दिवपी म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार आयुष. भारताक खऱ्या अर्थान खाशेलपण दिवपी गजाल म्हळ्यार ताची पारंपरीक वैजकी पद्दत. आयज सामुहीकपणान जाका आमी आयुष अशें म्हटलां, तातूंत आयुर्वेद, योग, सैमीक उपचार पद्दत, युनानी, सिद्ध, होमिओपॅथी हाचो आस्पाव जाता. ह्यो पद्दती पुराय भलायकेचेर, कुडी, मन आनी आत्म्याच्या भलायकेचेर समतोल दवरपाचेर भर दितात. हाका चालना दिवपा खातीर सरकारान समर्पीत आयुष विजा सुरू केल्यात, जाका लागून परकी नागरिकांक खासा अशा उपचारां खातीर प्रवास करपाक मेळटलो. आयुष उपचारां खातीर विमो कव्हरेजूय वाडत आसा, जाका लागून तांकां चडांत चड प्रोत्साहन मेळपाक लागलां. भारतय आयज आंतरराष्ट्रीय शिखर सभे वरवीं, सहकार्या वरवीं आनी भलायकी जतनाय दायज दाखोवपी प्लॅटफॉर्मा वरवीं संवसारीक पांवड्यार वांटो घेता. भलायकी आनी वैजकी पर्यटनांत डिजिटल रुपांतर आनी प्रवासाची सोय हाचे विशयी उलोवप खूब म्हत्वाचें. वैजकी पर्यटना भितर तंत्रगिन्यानाचो म्हत्वाचो वांटो आसा. भारतान 170 वयर देशांतल्या दुयेंती खातीर ई-मेडिकल विजा सुरू केल्यात. हॉस्पिटल वचपा सावन उपचार बुकींग आनी फॉलोअप घेवपा मेरेन दुयेंतींक तांच्या पुराय प्रवासाची येवजण करपाक मदत करपा खातीर समर्पीत ऑनलायन पोर्टल तयार करतात. तशेंच वैजकी प्रवाशांचे खातीर विमानतळांचेर खाशेल्यो सुविधा आनी सेवा दिवपाचें काम सुरू आसा. हें सगळें भारतांत उपचार आनी दुयेंतीं खातीर हें सगळें उपचार पद्दत सोंपो करपाचो हेतो घेवन जाल्लें आसा. हें भलायकी आनी वैजकी पर्यटन गोंयां खातीर कित्याक म्हत्वाचें हें आमी समजून घेवपाक जाय. गोंयाक पर्यटन थळ म्हणून संवसारीक मान्यताय मेळ्ळ्या, तरी भलायकी पर्यटनाचें केंद्र म्हूण गोंय चडांत चड स्थापन जावपाक यत्न करीत आसा. निवळ वातावरण, दर्यादेगेवेलें हवामान, आयुर्वेद केंद्रां आनी योग रिट्रीट हांची घटमूट उपस्थिती हाका लागून गोंयांत भलायकी पर्यटनाच्या मळार अंतर्निहीत फायदे आसात. येवपी आयुर्वेद भलायकी मोहीम आनी वेगवेगळ्यो भलायकी कार्यावळी अशे हेर उपक्रम ह्या वाडत वचपी क्षेत्राचेर लक्ष केंद्रीत करतात. प्रतिबंधात्मक भलायकी जतनाय घेवपाची वाडटी मागणी हांकां पाळो दिवपा खातीर खास करून विश्रांती आनी वैजकी उपचारांचो मेळ सोदपी अंतरराष्ट्रीय पर्यटकां मदीं गोंय हे बरे स्थितींत आसात. ते भायर सद्याच्या पर्यटनांत मुळाव्यो साधन सुविधा, हॉटेल, रिसॉर्ट्स आनी होमस्टे सयत भलायकेचे घटक पर्यटकांक दिवपाची म्हत्वाची तांक गोंयच्या ह्या पर्यटनान आसा. फुडाराक गोंयांत खाशेलें भलायकी पर्यटन सर्कीट तयार करूं येता. दर्यादेग, आयुर्वेद उपचार, योग सत्र आनी सैमाचेर आदारिल्ले उपचार हांचो मेळ घालपी अणभव क्युरेट करप, रणनीती धोरणां आनी गुंतवणुकींनी बळगे मेळ्ळे जाल्यार भारताच्या भलायकी पर्यटन मळार गोंय हे एक मुखेल खेळगडो म्हणून उदेपाक शकता अशी गोंयच्या ह्या पर्यटनाची तांक आसा.
रोजगार आणि अर्थीक परिणाम हांचेर भलायकी आणि वैजकी पर्यटनाचो कितें परिणाम जावं येता ही एक विचार करपा सारकेली गजाल. वैजकी आणि भलायकी पर्यटन फकत भलायकी जतनाय क्षेत्र न्हय तर ते एक मुखेल अर्थीक चालकय आसा. 2024 वर्सा पर्यटनान भारताच्या GDPत 5% वयर योगदान दिलें आणि लाखांनी नोकऱ्यो निर्माण केल्यो. वैजकी मोलाच्या ह्या प्रवासांत वाड जाल्ल्यान फकत दोतोरां खातीर न्हय तर पॅरामेडिकल कर्मचारी, थेरपिस्ट, मार्गदर्शक आणि हॉस्पिटॅलिटी कर्मचाऱ्यां खातीरय नव्यो रोजगार संदी उदेल्या. कुशळटाय विकसीत करपा खातीर खास करून संवाद, सांस्कृतीक संवेदनशीलताय आणि परकी भाशांत प्रशिक्षण कार्यावळी हांगा सुरू जाता. हाका लागून आंतरराष्ट्रीय दुयेंतीं खातीर उच्च दर्जाची सेवा हांगा सुनिश्चित जाता. योग हो भारताचो एक जागतीक ब्रँड म्हणून फुडारार येता. भलायकी पर्यटनाच्या ह्या मळार भारताची एक व्हडली तांक म्हळ्यार योग. संवसारभर लोक मनयतात तो योग दीस हो पुरायपणान भलायकेचो, निरोगीपणाचो प्रतीक जाला. आंतरराष्ट्रीय योग दिसा भोंवतणच्या ह्या कार्यावळींनी भारताच्या निरोगी रावपाच्या परंपरेक संवसारीक मळार चालना दिवपाक एक म्हत्वाचो वांटो घेतला. आतां जायते परकी पर्यटक भारताक आनी गोंय सारकिल्ल्या राज्यांनी फकत फुरसती खातीर जावं सुटी घालोवपाक न्हय पूण खासा करून योग आनी ध्यान पद्दतीचो अणभव घेवपा खातीर भेट दितात. भारताच्या वैजकी आणि भलायकी पर्यटन क्षेत्रा खातीर फुडाराचो मार्ग नेटान वाडपाचो आसा. हो मार्ग आधुनीक गिन्यानाक पुर्विल्ल्या गिन्याना वांगडा जोडटा. पुराय भलायकेची जतनाय घेवपाचें हें एक वेगळें मॉडेल हातूंतल्यान सादर जाता. सरकाराचो व्हड प्रमाणांत आदार, डिजिटल सुलभताय हाका लागून हो देश भलायकी सेवां खातीर वर्सभर एक म्हत्वाचें गंतव्य ठिकाण म्हणून स्थापन जाला. गोंय सारकिल्ल्या राज्यां खातीर ही एक व्हडली संद जावन आसा. सैमीक बळग्यांचो फायदो घेवन आनी राष्ट्रीय उपक्रमां कडेन जुळोवन गोंय भलायकी पर्यटनाचें मुखेल केंद्र म्हणून उदेपाक शकता. परवडपी, उच्च दर्जाची आनी पुराय भलायकेची जतनाय घेवपाची संवसारीक मागणी वाडत आशिल्ल्यान भारत भलायकी पर्यटनाचें खऱ्या अर्थान एक जागतीक गंतव्य स्थान जावपाच्या वाटेर आसा. निमणे सुवातीर अशें म्हणूं येता की भारताचो प्रवास पळयल्यार पारंपारीक भारत ही एक भलायकी आनी पद्दतींची भूंय जावपा सावन वैजकी पर्यटनाचे आधुनीक केंद्रांत विकसीत जावपा मेरेन भारताचो हो प्रवास आसा. भारत भूंय, नवीनताय आनी दायज ह्या दोनूय गजालींचें सुसंवादात्मक मिश्रण म्हणून उदेल्ली दिसून येता. आनी गोंया खातीर पळयल्यार पर्यटन थळ म्हणून गोंयचें आपलें आकर्शण वैजकी आनी उपचारात्मक येवजण्यांच्या क्षेत्राच्या नदरेन गोंयाक वैजकी पर्यटनाक बरो फुडार दितना दिसता. हांगाच भारतांतल्या वैजकी आनी भलायकी पर्यटना वेली आमची ही खाशेली कार्यावळ सोंपली. नमस्कार.